Today we have distributed, आमी झाडां जी दिला ती आमी बूथ वायज दिल्ली आसा. प्रत्येक बूथ प्रेजिडेंटा कडेन आमी डिस्ट्रीब्यूट करपाक झाडां दिल्ली आसा आनी प्रत्येक म्हणजे आख्खे कॉन्स्टिट्युन्सीन खंय खंय झाडां लावपाक मेळटा, तांकां जागो आसा, आमी हे फ्रूट बेरींग ट्रीज तांकां लावन घे म्हूण सांगिल्लें आसा. आमकां एक संदी मेळटा लोकांक मेळपाक आनी लोकां कडेन संपर्क जावपाक. पेंडमिका लागून चड लोकांक आपोवपाक मेळना, पूण खास जे आमचे कार्यकर्ते आसा, खास जे थिंगा बुथाचे अध्यक्ष आसात, तांकां आमी आपयल्ले आसा. हेच्या शिवाय आमी ट्री प्लांटेशनूय आमी दवरलेलें आसा. आतां ट्री प्लांटेशनूय आमी हिंगाच लागीं जवळ जे झाडां लावपाक मेळटा ते स्वताचे हांव एक लायतलो. म्हाजे बरोबर बाकीचे म्हजे कार्यकर्ते आनी बाकीचे ऑफिस बेररूय तेय लायतले ही झाडां. आनी पेंडमीक टायमार ऑक्सिजन कितले कितले लोकांक जाय पडले ते झाडां रोवप म्हळ्यार ऑक्सिजन ब्रीथ करप. झाडां कापले परस आमी झाडां लावपा जाय. आतां आमी जाणा, पयर सायक्लोन आयलो. सायक्लोन येयलो तेन्ना कितलींचशीं झाडां पडलीं, आमकां कापची पडली. पडलेलीं झाडां ती रिप्लेस करपा खातीर आनी झाडां जी उणें जाली तितलीच आनी डबल प्रमाणान झाडां आमी आनी ऑक्सिजन आमी घेतले जाल्यार आमी झाडां लावपा जाय. ताका लागून हे कार्यक्रम घडोवन हाडलेलो आसा भारतीय जनता पार्टी.